जो 18 आणि 19 आमच्या गावात जर टेन्शन झाले ताका लागून 20 तारखेक गावचे लोक सगळ्यांनी सायन मान पंचायतीक बरयलेले एक स्पेशल ग्रामसभा आज घ्या म्हण आज आयतार सरपंचान इमिजिएटली आणि पंचायती बॉडीन इमिजिएटली व्हिडिओ बरयले लोकांनी स्पेशल ग्रामसभा मागील म्हण ऑन द इश्यू व्हिडिओन ताका रिप्लाय दिली ग्रामसभा घेयनाका ती कितें कायद्यान कितें बसना म्हण म्हणटा ती आज ग्रामसभा कॅन्सील झाली. आज आम लोक येयलोले ग्रामसभेक आमगेलो एक मेमोरँडम दितो म्हण आनी त्या मेमोरँडमाचेर आमी अशें बरयलां की जे 18 तारखेर आमचो मंत्री थिंगा आमच्या गांवांत येयलो आनी सुमार 200 पुलीस डिप्युटी कलेक्टर आनी कितलेशेच जे लोक येयल्ले तेज्या बरोबर आमच्या गांवचे न्हू ते दिसभर इश्यू झालो आणि रातचो तो सुमार 9 सुमार येऊन थिंगा त्यांनी मिटींग घेतली आणि सांगले गावात हिंगा टेन्शन झालं आहा ते आपणी डिप्युटी कलेक्टराक थंडय म्हण सांगील म्हण इतल्या तू 18 तारखेर रातचो थिंगा मिटींग घेता इतली फौज हाडून ती आणि दुसऱ्या सांगता प्रेसाक की थिंगा टेन्शन आहा म्हण तरी पूण तू दुसऱ्या दिसा सकाळी परत सेम डिप्युटी कलेक्टर मागीर तुगे SP DSP आणि कोण ते PI आणि ओडेशी सुमार पुलीस आणि तेज बारबो कितलो लोक घेऊन तू पत्तून टेन्शन क्रिएट करपाक येयलो. आता कितें जालें तें जालें चल कोणाची तरी चूक जाली जाल्यार आमचेर गांवच्या लोकांचेर 20 जणांचेर आतां FIR फायल केला अनलॉफूल असेंब्ली. अरे बाबा जेन्ना मंत्री येता इतलो लोक येता इतले पुलीस येता लोक एकठांय जातलो न्हू चोवपाकू आमगे वाडतो जाल्यार आमी चोवपाक गेल्ले थिंगा मागीर टेन्शन जालें ताका क्वेश्चन केलो तो कित्याक येयलो तो तें बरें आहा जाल्यार आमचे अनलॉफूल असेंब्ली म्हूण पुलिसांनी डिप्युटी कलेक्टरान आनी SPB आसलो तेंच्या आमचे केस फायल केले गांवच्याचेर जाल्यार तूं सांग आमी आमगे गांवां एकठांय जावचें ना जाल्यार आमी हूंय जातोले आनी दुसरी सायड थंय जे कोण तेज बारबर मंत्री आनी पुलीस आनी कितले 300 जाण कोण जे आमच्या गांवचे न्हू ते येयल्ले न्हू तेवूय बी असेंब्ली केल्या तेंच्यान मिटींग केली थिंगा फोर्स घेवन जाल्यार तेंचे एकूय FIR ना आनी वयल्यान तेणें मिटींग घेतलो तो लँड तेंगे न्हू आमगे गांवच्यालो मेन रोडार तेंको न्हू गेल्या मिनिस्टरान मिटींग रातची जाल्यार तेंचेर अनलॉफूल जायना हें कितें वेदर ही गव्हर्मेंट मशिनरी बाय आसूं काय आमकां हें थोंडोवपाक आमचेर हे नाक जाल्ले FIR रेजिस्टर केल्या हें म्हजें क्वेश्चन. आयज आमी तें सगळें घायलां आनी सरपंचाक आमी मेमोरँडम दिवपाक तयार केल्लो तितून अशें आहा आमी डिमांड केला एक्चुली अनलॉफूल असेंब्ली जे कोण आमचे गांवचे न्हूय ते थिंगा येयल्ले तेंचेर जावपाक जाय पयल सद्या आनी आमी अनलॉफूल म्हणपाक आमचे आमचे गांवां भायर गेले न्हय आमच्या वाड्यांत आहाय आमी जाल्यार आमी हेचेर तर डिमांड केला कलेक्टराक आणि सरपंचाक सांगता आम्ही तो इमिजिएटली तू धाड म्हण की हेजेर सत ते भार सरपाक 15 दिसां भितर एक न्युट्रल इन्क्वायरी जावपाक जाय विदाउट पॉलिटिकल इंटरफियरन्स आणि गोंयच्या लोकां मध्ये सत कितें तें भायर सरपाक जाय ना जाल्यार असले इश्यू ते वेदर लँड स्कॅम ओर आनी कितें तें सारकें सत भरपाक भायर सरपाक आमचो डिमांड आनी गोंयच्या लोकांक कळोवपाक हिंगा सत कितें आहा तें सोदून काडपाक देव बरें करूं. म्हजें नांव जॉयसी डायस हांव पंचायतीचें मेंबर आनी हे दिसांनी जें कितें चल्लां हाजेर आमी निशेध मारता कित्याक आमच्या गांवच्या लोकांची शांती हे दिसांनी पिड्ड्यार जाल्या सुसेग ना मनांत जायते विचार येता लोकांक कित्याक हें कितें जालें तें आमच्या पंचायतीक सांगनासतना इल्लिगल थंयसर एक्टिविटीज जाल्यो आनी पंचायत म्हणचे गांवचो आवाज आनी आमी पंच मेंबर एकठांय जावन जेन्ना आमी सायटीर गेल्ले तेन्ना आमकां गोवमेंट ऑफिसरान म्हणलें डायरेक्ट पंचायत इज अ थर्ड पार्टी म्हणटात ते वीच वॉज व्हेरी शॉकिंग टू हियर. सो आमकां दिसून येयलें की हातूंत आमचे पंचायतीक सप्रेस केल्ले आसा कित्याक तांकां आमच्या गांवच्या लोकांचो आवाजूय तांकां दामून दवरपाचो आसा तें पळोवन आमकां खूब वायट दिसलें. सो आनी दुसरें आमच्या सरकारा लागी मागता जाता तितले बेगीन हातूंत प्रोपर इन्वेस्टिगेशन करून आनी एक एक्शन घेवचें जें सगळें इल्लिगल चलता ताचेर आनी एज अ पंच मेंबर पसून म्हजेरूय FIR जाल्या. सो आमकां लोकांक निवडून हाडल्या गांवांत कितें बरें करचें आनी वायट जाता थंयसर आमी कितें एक्शन घेवचें म्हण पूण आमचे सारके मनशाचे FIR केले जाल्यार पंचायतीक आनी वेल्यू कितें उरलो. सो हेजेर मातशें सरकारान बेगोबेग लक्ष घालचें.
म्हजें नांव जावन आसा जोजे रेबेलो. म्हाका 70 वर्स जालें. हो खुरीस बांदील त्या वाड्यार हांव बुगलींनी रावता. आनी हे खुर्सा कडेन हांवें लादीन पासून केल्या, लादीन केलें. आनी आयकोंक येता हो खुरीस आतां बांदलो म्हणून. पूण म्हाका 70 वर्स जालीं आनी म्हज्या पयल तो खुरीस बांदलो. देखून हांव म्हणू सोदतां हो खुरीस आतां न्हू पूण आदलो. आमी त्या खुर्साक लादीन कोताय, मागणी कोताय, थंय आमगे लोक येवन जमात कोताय. पूण हो खुरीस खरेंच आदलो, आतांचो न्हय. हें कोण सांगता तें सारकें ना. ही फोट